मलकी पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत वाक्य 16 हांव कोंकणीन पयलें वाचता उपरांत इंग्लिशांत वाचता. हांव सर्वेस्पर बदलना देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना. तुमच्या पुर्वजांच्या काळांतून तुमी म्हज्या कायद्यातून पयस सरल्यात आनी तुमी ते पाळूंक ना. म्हजेशी परता आनी हांव तुमचेशी परततलो म्हणटा दळबराचो सर्वेस्पर. तुमी विचारतात आमी कशी परतू. मनशान देवाक फसोवंक जाता कितें? तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका कशें फसोवंक सोदता. तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला कित्याक तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदतात. म्हज्या मंदिरांत कान आसचे खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडाराक हाडा. हे परी आतां म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पर. हांव तुमचे पासून मळबाची दारां उक्ते कर. तुमचेर भरपूर आशिर्वादां वतलो ना म्हूण पळया. Praise the Lord. Praise the Lord. Sister, can you read, sister? I am the Lord, and I do not change. And so, you, the descendants of Jacob, are not yet completely lost. You, like your ancestors before you, have turned away from my laws and have not kept them. Turn back to me, and I will turn to you. But you ask, what must we do to turn back to you? I ask you, is it right for a person to cheat God? Of course not. Yet you are cheating on me. How, you ask? In the matter of tithes and offerings. A curse is on all of you because the whole nation is cheating me. Bring the full amount of your tithes to the temple so that there will be plenty of food there. Put me to test, and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things. समजलं की देवाचे उत्तर किती वाचले? कितल्या जणांनी उत्तर ऐकलं? कितल्या जणांनी ऐकूंक ना? पहिल्या पटी कोण ऐकतात हे देवाचे उत्तर? ऐकलं की सगळ्यांनी? या हांगासर देवाचे उत्तर किती सांगता? हांव सर्वेस्पर बदलना म्हणटा. आमचो देव बदलता गे? आमचो देव आज काल आनी सदांकाळ तोच जावन आसा. तोच बेसावांगाचो देव जावन आसा. पूण आज कित्याक आज आमच्या क्रिस्तांव जावन जेजू देव म्हूण स्वीकार केल्या उपरांत आज कितली कुटुंबां कश्ट जातात वय मग. कितल्या जणांच्या घरा गेल्यार तांचे लागीं पयलो समस्या खंयचे जावन आसा? पयशे नात. पयशे नासतना सगळीं कामां बाकी जाल्यात. सगळीं कामां लोक डिप्रेशन जाला मोगाचें. पयशे नासतना लोक आज विविध रितीच्या पिड्यांक पडून रीण काडन आज डॉक्टराक पयशे घालनासत मोगाचें. हाका कारण एकच कारण जावन आसा, देवाक तांणी सारक्या रितीन मान करूं ना. तुमकां उडास आसा की तुमच्या मालगड्यांनी, कित्याक म्हाका उडास आसा केदाडा हांव ल्हान आसतना आमगेर घरा गायरान दूद नवें वस्त्र घालताले ते पयल्यान दूद काडून आमच्या हातांत दिवचें आसलें खंय इगर्जेक व्हरोंक. कळीत आसा की तुमकां? तुमी केलां न्ही तशें? तुमच्या आवय बापायनी या खंयचेय रांदय जाल्यार पयले आमगेर घरा आमकां खावंक दिनातले. पयले आमी ते व्हरून इगर्जेक दिवंक आसलें मोगाचें. मिसांवां आयतार कळीत आसा गे? मिसांवां आयतार कितें करतात? त्या दिसा सगळे म्हाका तुमच्या गोवान कितें करतात कळीत ना. पूण आमच्या मँगलोर इगर्जेंत सगळी रांदयन येतात. सगळे विविध रितीचे वस्तू, फळ वस्तू, थोडे सामान, खंयचे पुरो वस्तू हाडून येतात मोगाचें. ते हाडून थंयसर कित्याक एलाम करून ते पयशे इगर्जेक ते इगर्जेच्या बऱ्या कामाक यूज करतात. हांगा करतात की गोवान तशें ते वर्सांत एक पटी करचे. ते तसो संकेत कितें जावन आसा
पोरण्या सल्ल्यांत कितें करताले देवान तांकां एक कायदो दिल्लो तुम्ही त्या वर्सांत एक पटी थंयसर पीक जाताले पोरण्या सल्ल्यांत वर्सांत एक पटी बेळ जाताले बेळ जाल्या तक्षण देवान एक दीस धरलो तांचे कितले बेळ्यांत वर्सांत सगळे बेळ्यांत तांणी एक वांटो कान धरूंक आसा तो कान धरून देवाक वर्सांत एक पटी सगळ्यांनी इगर्जेक हाडून दिवंक आसा आनी त्या वेळा देव ही सगळी बेसांव देव कितें म्हणटा आमी पोरण्या सल्ल्यांत या नव्या सल्ल्यांत आमी खंयसरी पळयना देव सांगता म्हाका परीक्षा करून पळया तुमी आयकलां गे देव हांगासर मात्र देव कितलो आमचो मोग करता म्हळ्यार आमी देवाक परीक्षा करूंक जाता गे देवाक आमी परीक्षा करूंक आमचे एक आमी फावो की ताका देवाक परीक्षा करूंक आमी फावो न्ही मोगाचें न्हू तरी देव हांगा एक खलतो जावन देव म्हणटा म्हाका परीक्षा करून पळया म्हळ्यार म्हाका टेस्ट करून पळया तुमी म्हाका हाडून दिल्यार हांव तुमकां पाटीन दिता गे ना गे म्हणून देव हांगासर सांगता मोगाचें कशें सांगता देव हांगासर उलयता कशें उलयता देव म्हणटा तुमी म्हाका कितें करतात फसोवंक सोदतात इंग्लिशान म्हणटा ताणें वाचयलें देव म्हणटा तुमी म्हाका काय करतात चीट करतात तुमी म्हाका मोस करतात पळय मग देव हांगा आमकां सांगता ताच्या भुरग्यांक आमी देवाक कितें करता आमी फटयता खंय देवाक आमी चीट करता कशें चीट करता आमी देवाक आमच्या दशमांशांनी म्हळ्यार कितें कळीत आसा गे दशमांश म्हळ्यार कितें वॉट इज द टायप्स कळीत आसा गे सांगा तुमी सांगल्यार बरें तेदे म्हाका कळटा दांत दावो वांटो दावो वांटो आमी देवाक दिवंक आसा तेदे देवाक दिवन आमी देवाक परीक्षा करीचे खंय दिवन आमी पळयचे खंय देव म्हाका पाटीन दिता गे ना गे म्हण आमी देवाक देव सांगता म्हाका तशें दिवन परीक्षा करा देवाक सांगता थोडे फावटी आमी कितें जाता देवाक सबार जाणांनी सांगचें आसा तें खंय आसा हे पोरण्या सल्ल्यांत आतां देवान जेजून कितें केलां सगळें नवें केलां पळय मग उरले सगळे पोरण्या सल्ल्यांतले आमकां जाय 10 उपदेश जाय उरले सगळे आमकां पोरण्यो सल्लो जाय पूण केदळा पयशांत येताना न्हय तेदळे आमकां पोरण्यो सल्लो नाका ते पोरण्या सल्ल्यांत आसा ते नव्या सल्ल्यांत ना वय मग आयकलां न्ही ना तशें सांगतात मोगाचें पूर्ण देव सांगता वयले फस्ट कितें सांगता हांव सर्वेस्पर बदलाना देखून देवाचें उतर बदलाना मोगाचें तर नव्या सल्ल्यांत देव कितें उलयता म्हण आमी पळया पयले नव्या सल्ल्यांत आपोस्तलांच्या कृत्यांत लोक कितें करतलो केदळा ते सगळे सांगात मेळटले तांची आस्त सगळी विकून कितें करतले सगळी वांटून कान घेवन जियेतले नव्या सल्ल्यांत तशेंच आराम जाल्ले आतां आमकां करूंक जाता गे हांवें आतां तुमकां सांगल्यार तुमची सगळी आस्त विकून आडामळ्यार करूंक साध्य आसा गे समाने आतां साध्य ना पूण ते करची गरज ना कित्याक देव तशें सांगिना मोगाचें न्हू पूण नव्या सल्ल्यांत देव कितें सांगता म्हळ्यार देव दिवंक सांगता की ना गे म्हण आमी नव्या सल्ल्यांत कितें बरयलां आमी पळोवया Romans chapter 11:16 can you read sister Romans chapter 11 थंयसर 16व्या अध्यायांत तुमी देखून बूक आनी पेन हाडल्यार तुमी केदाळे बरोवंक जाता रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत 16वें वाक्य सांगता हांगासर देवाचें उतर सांगता जर तर तुमच्या घरांनी आजचें पीठ आसा न्हय आमी चपाती करचें पीठ कांय जावं दी म्हळ्यार चपाती खातले न्ही चपाती करचें पीठ या ताच्या बदलाक आमी कितें सांगेत रायस आमी जेवसो तांदूळ जाल्यार तांदूळ कितेंय जावं न्ही म्हळ्यार आमच्या पोटाक आमी कितें घालता तांतले एक मूठ आमी देवाक दिल्यार खंय उरलें सगळें देव पवित्र करता खंय समजता गे दिस इज अ रीडिंग If the first piece of bread is given to God, then the whole loaf is His also. समजता गे एक मूठ आमी देवाक दिल्यार उरलें देव पवित्र करता म्हणटा पवित्र केल्यार कितें जाता थंयसर देवसार ताका हात लायना मोगाचें न्हू समजता न्ही तशेंच आनी एक उतर वाचया
लूक 11 उडास्तोरूंक सुलभ रोमागरांचे 11वे अध्यायांत लुकाच्या 11वे अध्यायांत 41च्या वाक्य 41 हांगासर देव जेजू कितें उलयता ते फरिजेव आसले त्या काळात फरिजेव ह्या काळार आमी सगळी फरिजेव बरीच म्हणी येतात कोण जेजूच्या उतरा प्रकाश सालानंतर क्रिस्तांव आयताराचे मिसाक वतात म्हणून नामके वाचते म्हळ्यार आयतार आयलो आनी मिसाक वचचे गेली थंय उबे रावली कुंभार गेलो पाटी येयले जावन दी थंयसर वचून तोंड उक्ते करचे ना देवाचे उतर आयकोनचे बरी ना वय मग तुम्ही पळयला मग सगळ्यांक सांगीन हांव पूण 100 and at least 70% लोक कशे वेता तांचे मन थंय आसना खाली वेतात थंय कॉयर मात्र सिंग करी जे आमची तोंडां बिलकुल उक्ती जायना आमकां एकी मागणी कळीत ना कंताळी कळीत ना पत्राबान सांगल्याग जापी दिवची कोणे कॉयराचे न्ही मात्र मगच्यान आतां ते एक फॅशन जाला मिसाक वेचे आनी येवचे कित्याक आमची आंगोन आमी फारीक करता आमकां पत्राबा कडेन जावं दी जेजू कडेन सोडया पत्राबा कडेन जावं दी आईगरजेच्या खंयच्याय संगती विशयांत आमकां वांटोवना जाय जाल्यार पत्राब करून दी थोडे संघ संस्थेचे आसात व्हडे सुगुरकार आसात ते करून दीत वय मग आमकां कांय संबंध ना म्हणल्यार बरी आमी जियेता मोगाच्यान त्या खातीर आज कितें जालां आमची भुरगीं सांगलें आयकना आज आमकां खंय गेल्यार सक्सेस ना बिझनेस फेलियर हे सगळे समस्या आज कित्याक आयल्यात आमकां आनी जेजू कडेन संबंध नागतल्या बाबी मोगाच्यान त्या खातीर आमी चिंतचे नाका जेजूच्या काळार फरिजेव मात्र आसले ते फरिजेव देवाक विरोध उलयताले हांगासर फरिजेव देवाक जेजूच्या उतरांक विरोध उलयतना जेजू कितें सांगता हांगासर तुमी सगळे बरें काम करतात दांत एक वंटो दितात पूण तुमचे काळीज मात्र देवातावन पयस आसा म्हणटात थंयसर जेजू म्हणना दांत एक वंटो दिवची गरज ना तुमचे काळीज मात्र बरें आसल्यार सांगता गे जेजू तशें सांगना मोगाचें न्हय हे सगळें करचें तुमी बरें आसा हें तुमी करीचेच दांत एक वंटो तुमी दिवंकूच आसा पूण ताचे सांगता तुमचे काळीज बरें आसाचे ओ हांवें दांत एक वंटो दिलो आनी हांवें कितेंय केल्यार चलता कशें केल्यार चलता म्हणून जायना मोगाच्यान आमची बरीं कामां आनी आमची जी न्ही ताका ताळ पडोवंक आसा रीड सिस्टर लूक 11:41 But give waters in your cups and plates to the poor, and everything will be ritually clean for you. That's it. Luke 11:41. Little for before you read, sister. What is that? You Pharisees clean the outside of your cup. Yeah. So the Lord said to him, Now then, you Pharisees clean the outside of your cup and plate, but inside you are full of violence and evil. Read 42. हाय तुमकां फरिजेवानो वट्ट लवंसो सादा बसो आनी सर आल्या पलांचो दांत एक वंटो तुमी देवाक दितात पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां पर्वा ना हें तुमी करीचेच आसलें पूण तेंय तुमी सोडचें न्हय तेंय म्हळ्यार खंयचें दांत एक वंटो सकट आल्या पलांचो तेंच्यांनी दिला म्हळ्यार त्या काळार कितें मेळटलें तातूंत दांत एक वंटो तुमी दितात पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमी पर्वा करिनात देखून हेंय तुमी करीचे तशें म्हणून दांत एक वंटो दिवची तुमी सोडचें न्हय म्हणून देवाचें उतर हांगा सांगता मोगाचें त्या खातीर आमी आज सबार जाणां कित्याक आमी फेल जाता म्हळ्यार दांत एक वंटो दिना जाल्यार कितें जाता आमी परतून एक फावटी मालाकी पुस्तकाक थंयसर आमी या थंयसर देव सांगता कितें सांगता जर तर तुमी आनी हांव तुमचे पासत कितें करता आमी दांत एक वंटो दिल्या तक्षण हांव तुमचे पासत मळबाची दारां उक्तें करून तुमचेर भरपूर आशिर्वादां वतलो की ना म्हणून पळया म्हणून हांगा देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान आनी देव कितें करता तितलें मात्र न्हय तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो ना तुमचे दाखा मळे फळ दिनासतना रावचें ना मोगाचें न्हय त्या दाडा कितें आसलें दाखा मळो त्या दाडा
सकड बैत कितें जाता ताका देखून केदळ आमी दांत एक कोण दिता मोगाचें तेदळे कान जाता चिंती आतां आमचे कडेन सांबाळ आसा वयमोत आमचे कडेन पयशे आसात जर तर आमचे कडेन 10,000 रुपया आमकां सांबाळ आसा जाल्यार 10,000 केदळ आमी 1,000 काडटा मोगाचें कितें जाता ते 9,000 पवित्र जातात कितें रोमाकारांच्या पत्रांत आमी वाचले 11 एक मूठ देवाक तुमी दितात जाल्यार उरलें पीठ कितें जाता पवित्र जाता तशेंच तुमकां कितें लाभ येता चिंत्या बिझनेस करता जाल्यार तुमकां लाभ येता वय मग त्या लाभांत चिंत्या तुम्ही 20,000 बिझनेसाक घाले तुमकां 2,000 लाभ आयले जाल्यार तांतले 200 रुपये ते तुमचे न्ही तुम्ही खर्च करूंक ना या तुमकां पॉकेट आतां चिंत्या घरा तुम्ही आसात गो पयशे धाडटा जाल्यार तुमकां कितें खर्चाक धाडटा तांतले जर तर तांणी दिवंक आसा तांचे सांबाळांतले दांत एक वंटो जर तर तांचे तांणी दिल्यार तुमकां बायलांक या तुमच्या घरच्यांक कोण पॉकेट मनी कितें दिता या भुरग्यांक आमी तेंच्या पॉकेट मनी ती आमी तांकां शिकोवंक आसा दांत एक वंटो दिवन देवाक मान करूंक तेदळ दिल्या तक्षण कितें जाता ते उरले पयशे पवित्र जातात मोगाच्यान पवित्र जाताना कितें जाता देवसर आपणूक जाता की पवित्र जाल्ले तक्षण देवसर ताचेर हात लावंक सोडिना तेदळा ते पयशे खंयच्याय रितीन लुकसाण जायनातले बरी देव राखून व्हरता त्या खातीर हांगासर देवाचें उतर सांगता त्या काळार कितें आसलें ते पीक मेळटालें वय मग दवसताने तें परत दिताले जाल्यार देखून तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिना म्हणटा देव तुम्ही दिल्या तक्षण तुमकां लॉस जायना म्हणटा तुमचे दाखा म्हळ्यार फळ दिनासतना रावचें ना तुम्ही केदाळे सांगूंक ना अयो म्हज्या माडांक कीड लागल्या म्हज्या बेड्यांक कीड लागल्या ह्या म्हज्या कामांत म्हाका समाधान ना म्हजो बॉस म्हाका कश्ट दिता म्हज्या कामांत सांबाळ चडोवना म्हाका प्रमोशन मेळना म्हाका बिझनेसाची ऑर्डरांत मेळनात तशें जायना मोगाच्यान कितें जाता बिझनेस आमचे वयर वयर वता खंयची दारां बंद जाल्यात ती दारां मुक्ती जातात मोगाच्यान देखून देव केदळा आमी देवाक पयलें दिवन आमी मान करता तेदळा ही सगळीं बेसांव येतात तेदळा आमच्या भुरग्यांक कोणी देवसर आपणूक साथ दिना तेदळा देव कितें म्हणटा जर तर म्हणटा दळपण सरस्वतीन सगळीं राष्ट्रां तुका सदैव म्हणटाली कित्याक तुमी सुख संतोष असो देश म्हणटा सर्वेस्पर जर तर आमी देवाक फावो ते रितीन दिल्यार कितें जाता देव आमचे बिझनेस सांबाळून व्हरता आमच्या भुरग्यांक सांबाळून व्हरता आमकां खंयच्यान ती लुकसाण जायना मोगाच्यान आमी मुन्य पुस्तकांत थंयसर 10व्या अध्यायांत 20 आणि 2 वाक्य वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता सिस्टर कॅन यू रीड फॉर मी Proverbs 10:22 थंयसर देवाचें उतर सांगता आमच्या या इंग्लिश यू रीड इन इंग्लिश It is the Lord's blessing that makes you wealthy. Hard work can make you no rich. कोण आमकां वेल्दी करता देवाची बेसांवां आमकां ग्रेस्त करतात की पूण हांगासर थंयसर कितें बरयलां सेकंड वर्क नॉट युअर हार्ड वर्क Makes you no rich. तुवें तुजो वावर तुवें कश्ट करचे तुमकां ग्रेस्त करिना म्हणटा थोड्या बायबलांत बरयलां the blessings of God will make you rich God will not add any sorrow in that म्हणटा थोड्या बायबलांनी ते एक्चुअली तशें जायचे हे कॉम्युनिकेशन्स आसा तुमचो वावर सडयना म्हणटा म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां कश्ट जायनात चिंत्या तुमकां आतां तुमच्या भुरग्याक तुमकां डिस्टर्ब जायना या तुमच्या भुरगीं बेसा फुडार तांचो बरो ना म्हूण जायना चिंती नाका जाता तुमचे समस्या तेत्ता आसा जाल्यार हांव तुमकां सांगता म्हणून तसो अर्थ न्हय देव कितें करता आमचे थंय कित्याक आज आमकां बिझनेस ना जाल्यार ह्या आमच्या कुटुंबांत जर तर बेजार निराशा आसा जाल्यार मोगाच्यान आमी देवाक खाली पयशे मात्र सांगिना आमचो वेळ आमी देवाक दिता थोडी पयशे दिवंक इजी says the blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it. It adds no sorrow in it. म्हळ्यार आमच्या बेसांवांक
कितेंच बेजाराय ऍड करी नाकायतो म्हणजे आमची बेसामा देवाची बेसामा आमकां ग्रेस ते करनंत वेता म्हणजे बेसामा सोडवून तू वचचे शिवाय आमकां तांकां न्हू डिस्टर्बन्स येना आमच्या कामांत डिस्टर्बन्स सडन आमची कामां वयची सडन बॉस आमकां जोर करता तशें बरा कांय जायना मोगाचें त्या खातीर या आमचो गो आमचे सांगता सारको ना तो डिस्टर्बन्स करता जाल्यार हाका कितें करेन आमी देवाक पयलो स्थान दिवंक आसा देवाक समजता गे देवाक आमी केदळ आमच्या जिणेंत स्थान करेक्ट दिवना जाल्यार चिंत्या आमी आमच्या मागण्यांत खाली दांत एक वंटो खाली पयशांत मात्र न्ही दांत एक वंटो आमच्या वेळार आमी दांत एक वंटो दिवंक आसा आमकां कितलो वेळ आसा 24 hours आसा पळय मग हाऊ मेनी hours पर डे 24 hours आसात तातूंत 2 hours 45 minutes बिलोंग टू लॉर्ड ते आमचो न्ही आमी तापडूंक जायना केदळ देवाक आमी ते फावो ते रितीन आमी देवाक दिता या पयले सकाळी उठल्या तक्षणच आमी पयले आमचो वेळ फर्स्ट आमी देवा कडेन आमी प्रेयर करता जाल्यार देवा कडेन संबंध दवरता जाल्यार पयलो आमचो वेळ देवाक येता पयले आमचे बोळ देवाक येता आमी कितें करता सकाळी उठल्यानच खंय येता बायल मनशां खंय धांवतात सकाळी उठल्यार किचनाक तांकां टेन्शन आतां भुरग्यांक कामाक धाड इस्कॉलाक धाडीचे ते काम करूं काय हे काम करूं मोगाचें आमी कशी ती व्हडली सूख जावन आसा कित्याक आमची भुरगीं आमची घोव आमची बायलां देवाच्या हातांत आसात आमी देवाक मान दिवचे सोडून आमी सीदा उठल्या धांवल्या आमकां कळीत आसा भुरग्यांक दुसरे दीस इस्कॉलाक वचूंक एकला कळीत आसा वेगळो टायम कळीत आसा आमी कितें करचें सगळे पयल्या दिसात रेडी करून दवरूंक शिकायचे आनी एटलिस्ट अर्द घंटो आमी पयले उठल्यानच टॉयलेटाक वयची गरज ना बसले कडेन ती कितें करचें आमी अर्द घंटो देवाक आमी दिवचे ते दाडा आमी केदाडा दिता मोगाचें न्हू ते दाडा देव कितें करता सगळे सारक्या वाटेक घालता मोगाचें न्हू आमचे टॅलंट आसा जाल्यार चिंत्या आतां कशें ते कीबोर्ड ताका ते टॅलंट वय मग देवाक आपयल्या तक्षण येवचें मगर देवाक फर्स्ट मान दिवचे आमी आमच्या टॅलंटांनी देवाक आमी मान दिवंक आसा आमचे जर तर बरो ताळो आसा जाल्यार आमी देवाक तातूंत मान दिवंक आसा आनी आमी बायबल वाचतानाय तशेंच देवाक पयले आमी देवाचें उतर वाचीत हांव सभार पोटी सांगता आमच्या कुडीक उदक आमच्या कुडीक खाण दिवचे पयले आमी कितें करचें आमच्या आत्म्याक खाण दिवचें कोणाक खाण दिवचें आत्म्याचें खाण कितें जावन आसा देवाचें उतर त्या खातीर हांव कितें करता केदळ्या 12 जालीं म्हणल्या तक्षण राती जर तर हांव जाग आसा जाल्यार हांव फर्स्ट बायबल कान वाचता मोगाचें न्हू दीस सुरू जालो म्हणल्या तक्षण आमचे एक मतींत आसा जे पयले आमी देवाक दिवंक केदळ आमी ते मतींत घालता न्हू मोगाचें न्हू ते मागीर आमकां सवयीचें जाता थंयसर 12 जालीं म्हणल्या तक्षण 9 दीस सुरू जाता वय मग पयलो वेळ पयलो कितें जाल्यार आमी देवाक दिवंक सुरू करचें मोगाचें न्हू पयलो म्हयनो आयल्या तक्षण सकाळी उठून काना करता म्हणजे पर्सनल मागणें जाल्ल्यानच हांव झूम मिटींग करता म्हळ्यार पब्लीक प्रेयर करता कित्याक खंयचें आसा तें पयले देवाक दिवचें मागणें जाल्ल्यानच कितें करता फर्स्ट ऑफरींग म्हणून पयशे देवाच्या सेवकांक दंड दिता मोगाचें न्हू कित्याक हांवें सांगल्यार मात तुमकां समजता वय न्हू हर एक म्हयन्यांत म्हणजे पयलें काम तें जावन आसा कित्याक हांवें आमचे ताईक दिवचे कोणाक आमी दिता ते दुसऱ्या हप्त्यांत तांणी कान घेवचे पूण ताच्या पयले म्हाका पयले म्हज्या अकाउंटाक कोणाचें येवचे पयले हांवें देवाक दिवंक आसा मोगाचें न्हू देखून पब्लीक प्रेयर जाल्ल्यानच कितें करता फर्स्ट ताई कित्याक तें पूर आमच्या मतींत एक मिशिनां बरी कंप्युटरां बरी आसा जे आमी देवाक कितले पयलो स्थान दिता न्हू मोगाचें न्हू देव आमकां पयलो स्थान दिता तुका खंय सरी कितेंय उणें जायनातल्या बरी देव आमकां राखता मोगाचें न्हू आमी कितल्या दीस जाता न्हू सॉरी कितल्या वर्सां आमी ट्रॅवल करता आज म्हणसर आमचे फ्लायट जावन आमचे बस जावन दी आमी लेट जाल्यार आमकां फ्लायट आनी बस सुखय नातल्या बरी देवान आमकां सांबाळला मोगाचें न्हू जावन एक एक्सिडेंट या जावन दी मदें बस पाड जावन रावचे आमी बसार बसल्या उपरांत असलें केदींकच जायनातल्या बरी देवान राखला मोगाचें न्हू खंयसर गेल्यार आमी खंयच्या गांवाक गेल्यार तुमकां कळीत आसा हांवें वटवीक उलोवचें चिंती नाकात हांव कित्याक हें बरो तुमकां सांगता म्हळ्यार आमी देवाक मान दितना देव आमकां कशें मान करता
दुबय आणि कतर वचचे जाल्यार मोगाचेनो एकल्याच्या एका घरा तुमीच आता कोणाचे एक हप्तो एका घरा वचून रावली म्हणटाना तुमकां ब्रेकफास्ट खाण जेवण हर एक पटी दिवंक लोकांक साध्य आसा गे जाता गे इल्ले दीस दिता ताच्या उपरांत तांकांच इल्लेशे हेवी जाता रिजन दिवंक सुरू करता आमकां तशें आसा मोगाच्यान आमी एक म्हयनो वचून रावता आमकां येतोळ नसेल जाल्यार समस्या येवनात आमकां कितें जाय हर एक वेळा दिवन आमी वचनाका आनी की तुमचो दीस चड आतां आतां आमी कितें करता कित्याक आमकां मिटिंगाक वचूंक आसल्यान आमी 10 दीस रावता कतार 10 दीस आमकां हॉटेलांत रावून बऱ्या हॉटेलांत रावून 10 दीस आमकां सगळें खाण जेवण दिवचें बरी करतात मोगाचें कोण करता देव करता मोगाचें देखून आमी कितें सांगचें आमी केदार देवाक सारके रितीन आमी ऑनर करता जाल्यार मोगाचें आमकां खंयसर गेल्यार कितेंच उणें कोण जायना मोगाचें आमकां विजा टिकेट खाण जेवण सगळें दिवन प्लस ऑफरींग खाण घेवन आमी थंयता येता मोगाचें जर तर आमी इतलें ट्रॅव्हलिंग करता जाल्यार या आमी खंयसर येता जाल्यार कोणें आमकां प्रोवायड करचें देवान ह्या लोकांक वरी देव आमकां दिता मोगाचें हांगासर आमी गोवान ती आमी कितें करता इन्वेस्ट करी जेवय मग पयशे नासतना खंयचेय जायना पूण देव आमकां त्या भुरग्यां मार्फत त्या कुटुंबा मार्फत देव आमकां फावो करता मोगाचें त्या खातीर हांवें तुमकां सांगचें देवाक दिवचें आमी फाटी मुखार करूंक नजो कितें आमकां देवाक दिता पयले थोडे फावटी कितें जाता दिवचें म्हणटाना मस्त कश्ट जातात मोगाचें दिवंक इजी ना म्हाका उडास आसा पयले फावटी हांवें देवाक दांत 1 कोंटो दिताना हांवें केदार हांव तें शिकली देवाक दांत 1 कोंटो दिवचे पयले म्हज्या भयणीन हांव दुबय गेल्लें ते दाडे दुबय वयचे पयले म्हाका 4 म्हयने काम नासले मागीर काम मेळ्ळें म्हळ्यार काम नासलें म्हळ्यार काम आसलें हांव 1 म्हयनो मागण्या खातीर एका सेवकाच्या मिनिस्ट्रींत रावली थंयसर 1 म्हयनो आसली ताच्या उपरांत म्हाका दुबय इमिडिएट काम मेळ्ळें पूण 3 म्हयने ट्रेनिंग म्हणून म्हाका सांबाळ दिवना 5 म्हयन्यांत म्हाका सांबाळ मेळ्ळो मोगाचें आनी त्या वेळार म्हजे लागीं इल्लेशें रीण आसलें हांव राखून आसा केदाळा म्हज्या हातांत सांबाळ मेळटा म्हाका गांवाक धाडूंक जाय म्हण कित्याक म्हजे कडेन आसलें रीण कोणाक हांवें सांगूंक नासलें म्हज्या भयणीक सांगूं ना भयण सकट म्हाका दितालें पूण भयण काल म्हणालें सांबाळ मेळ्ळ्या तक्षण सगळो सांबाळ ताच्या हातांत दिवचें म्हणालें म्हाका दिवंक मनच नासलें मोगाचें कित्याक म्हाका गरज आसा म्हजें रीण फारीक करूंक आसात म्हाका भयणीचो मस्त राग येता पूण मतींत राग येता पूण दाखोवंक जायना मोगाचें कित्याक ताणेंच म्हाका दुबय व्हेला तेंच म्हजें जतन करता आनी ताका कळीत दिना ताका कळीत आसलेल्यार तेंच तें रीण फारीक करता कोन्ना पूण हांवें तांकां कोणाय सांगूं नासलें मोगाचें पूण म्हजो सगळो सांबाळ ताच्या हातान दिवंक म्हाका हांवें सत्य म्हणटा मोगान दिवना जेजूच्या मोगांनी दिवना त्याली म्हज्या भयणीच्या भियान हांवें दिलें मोगाचें सांबाळ दिवन 1 हप्तो जाताना म्हाका म्हज्या एका कझीन भावान आपयलें तांगेर जेवणाक म्हूण आपयलें दिवन हांव भायर येताना तांणी म्हज्या हातांत एक एनवलप दिलें हांवें त्या वेळार म्हजो सांबाळ आसलो हे 2004 3 इयर्साची विशय हांव उलोवन आसा त्या म्हाका सांबाळ आसलो 800 दुबयचो दिराम्स आनी हांवें ते 800 दिराम्स दिले मोगाचें दिवन 1 हप्त्या उपरांत हांव येताना त्या कझन भावान म्हाका एक एनवलप दिलें ताच्या भितर दुबयचो 1000 दिराम्स आसले मोगाचें म्हाका शॉक जालें पळोवन कित्याक तांणी कितें दिलें आमचे लेंटाचे खरेंच सॅक्रिफायस म्हाका दिवंक आसलें देखून तूं तुज्या फॅमिलीक धाड म्हणून कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार कितें जालें म्हज्या भावाक हांवें होपडयलें म्हजो भाव सरुल्लो आनी ताका धाकटी ताका भुरगीं आसलीं मोगाचें म्हाका तांकां पळोवच्या खातीर जाय आसले पयशे तांच्या एज्युकेशनाक आनी म्हजें रीण म्हण आनी ह्या फॅमिलीन म्हळें तुज्या भावाच्या भुरग्यांक हेल्प करच्या खातीर हांव तुका हे पयशे धाडटा म्हणून तांणी दिले मोगाचें आनी म्हाका म्हज्या काळजांत कितें आसलें तेंच आसलें मोगाचें तांकां तें कांय कळीत ना तांकां कळीत ना तांकां कळीत आसा म्हाका सांबाळ मेळ्ळा म्हणून तांणी सांबाळ मेळ्ळा पळोवन ना तें कितें केलां म्हजी चिंत ना कोणाय की कळीत ना मोगाचें पूण आमचो देव कितलो बरो म्हळ्यार हांवें कित्याक सांगचें आमकां दिताना आमी देवाक परिक्षा करतना देव कितें करता मळबाची दारां उक्ती करना आमकां पाटी दिता खंय मोगाचें त्या खातीर
आमी दिवच्यान देवाक केद्दींकच फाटीमुखार करूंक नजो. पयल्या रायांच्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायांत थंयसर कितें आसा, थंयसर एलिया प्रवादी खंय येता. एलिया प्रवादी एका विधव स्त्रियेच्या घरा येता. देव ताका म्हणटा त्या वेळार ती जराफेत म्हळ्यार त्या गांवांत दुकळ पडलो म्हणून थंयसर सगळ्यांक कळीत आसा. पवित्र पुस्तकी सांगता सगळो लोक दुकळांत थंय मरून आसा. खंय सगळी लोक मरून आसा. खंयसर उदक ना, कितेंच ना मोगचनो. आनी ह्या विधव स्त्रियेक आनी देव एलिया प्रवादीक सांगता हांव तुका विधवाच्या घरांत धाडटा. कित्याक एलिया आसल्या जाग्यार उदक ना, सगळें उदक सुकून गेला, ताका खंय खाण जेवण. तो म्हणटा तूं जराफेत गांवाक वचून थंयसर एका विधवाच्या स्त्रियेक हांवें तुका सांगलां तुका वचचे खातीर म्हणून देव एलियाक अशें सांगून धाडटा मोगचनो. हांगासर एलिया त्या जराफेत स्त्रिया लागीं येत आसतना थंयसर ती स्त्री कितें करता, सिटी भायर येवन म्हळ्यार तिचें घर सोडून लागीं 13 किलोमीटर पयस वचून इल्लीशी लांकडां हिंसून आनी तिचे कडेन एकच बकरी करूंक पीठ आसचें मोगाचें. उपरांत ती बकरी करून तिणें आनी तिच्या पुतान मरोंक आसा. खंडी जावन हांव पत येता तिच्या घरा उदकी आसचें ना. कित्याक तांणी डिसायड केला ही बकरी केल्ल्यान आमी मरता म्हणटा. देवाचें उतर थंयसर सांगता मोगाचें तुमी घरा वचून वासा. थंयसर तशें म्हळ्यार थंयसर भितर उदकी ना, कांय इल्लेशें उदक आसलें कोना आनी इल्लेशें एक बकरी करचें पीठ आसलें म्हणटा. हांगासर एलिया प्रवादी कितें म्हणटा त्या स्त्रियेक मेळिल्ल्या तक्षण स्त्रिये वच म्हाका एक बकरी कर हाड. तो कांय दिसना तुज्या घरांत कितें आसा म्हूण दिसना. सीधा एलिया कोण एक देवाचो सेवक जावन आसा स्त्रियेक सांगता. त्या स्त्री म्हणटा म्हजे कडेन एक बकरी करचेंतलें पीठ सोडल्यार कांयच ना, आमी तें करता, तें खावन हांव आनी म्हजो पूत मरतलो म्हणटा मोगाचें. कितें उलयता ती आमी तें खावन मरतलो म्हळ्यार तिच्या घरांत मरण रेडी आसा. घरा भितर मरण राखून आसा. कित्याक सगळो गांवांत लोक मरून पडले मोगाचें. तशें ह्या स्त्रियेक कळीत आसा ही बकरी खावन आमी मरतलो, घरांत मरण राखून आसा तांकां. पूण एलिया प्रवादी कितें म्हणटा तूं वचून म्हाका तर तुमकां कळीत आसा मग तुमी आयकलां. तर एलिया प्रवादी कितें म्हणटा त्या स्त्रियेक वचून म्हाका एक बकरी कर हाड पयलें. तोय सारिना. ती स्त्री म्हणटा आमचे कडेन बकरी एकच आसा ती खावन आमी मोराचे, तितले एका बकरेचें मात्र पीठ आसा. एलिया प्रवादी सांगता की नाका बये तूं ती खावन राव म्हणटा गे, तुजे कडेन ना म्हणटा गे, तुजे कडेन ना न्हय, तूं आनी पूत कांय बिरमत उलयता गे. आमी जाल्यार जर तर हांव चिंता आतां तुमचे कडेन फोर्सान कितेंय कान गेल्यार कितें जाता, फाल्यांक कोणी आसची ना. ती सिस्टर आयल्या पयशे सारूंकूच आयल्या, म्हजे कडेन ना तर कळ्ळें रे तिणें बाय फोर्स कान गेलें पळय. मग तशें जाता मोगाचें. तुमी बरी जावंक राव तुमकां म्हूण सांगिना, पूण आमकां कळीत आसा कित्याक आमचे जिणेंत आमी सबार वर्सां जावन सबार आयकलां, सबार लोकांक आमी पळयलां मोगाचें. त्या खातीर पयशे विशयान हांव मात्र भियेना. कित्याक भियेना पयशे विशयान, पूण सबार सेवक भियेतात पयशे विशयान उलोवंक भियेतात. ब्रदर सबॅस्टियनूय भियेता. हांव कित्याक भियेना, देवाचें उतर आसा तशें सांगूंक आसा. वय मग तुमकां बिरमत पळोवंक ना. कित्याक तातूंत कितें जाता तुमीच दुबळीं जातात मोगाचें. समजता आमी दिना जाल्यार आमीच दुबळीं जाता. हांव काम सोडून येतना म्हाका इतलें गिफ्ट मेळ्ळें गे, इतलें भांगर मेळ्ळें गे, म्हाका पत्यूंक जावचें ना मोगाचें. तितलें हांव सांगता देवान म्हाका विशेश रितीन. कित्याक म्हळ्यार हांव कितें करतलें, हांव म्हजे मात्र दायित्व दिनातली. म्हजी कस्टमराक कोण पयशे नात तांचे समस्या सांगतात न्हय, तांकांय दिवचें बरी करतलें आनी ती म्हजे लागीं दितली. हांव व्हरून त्या देवाच्या सेवकाक दितलें. कित्याक तांकां एकलो शेट्टी मनीस आसलो. त्या शेट्टीक हांवें तशेंच सांगलें तूं 25 दिराम दी म्हळ्यार एका म्हयन्यान 25 दिराम दी. कित्याक तो मस्त डार्क, तो म्हणटालो मस्त काळो काळो आसा, म्हाका चेडूं मेळना. हांवें म्हळें देव सगळें करता, तुजेंच एका हॉटेलांत काम करतलो मोगाचें. हांवें ताका म्हळें देव तुजेंच हॉटेल तुका दिता, तूं देवाक दिवंक सुरू कर. जेजूक तो जेजूक पत्य नासलो त्या दाडाक. तो कित्याक तो हिंदू भाव जावन आसलो.
पुन्हा हांवें सांगिल्लें उतर आयकून हरी एका म्हयन्यांत तो 25 दिरांक दितलो. हांव काजार जावन गेल्या उपरांत ती म्हज्या भयणी कडेन दितलो. आतां ताचे लागीं 2 हॉटेलां आसात मोगाचें दुबय गांवांत. तितले मात न्ही ताका सोबीत गोरें गोरें चेडूं देवान ताका व्हंकल जावन दिलें न्ही. हांव कितें म्हणटा देव आमी चिंत्ता तशें न्ही मोगाचें केदार आमी कितें देवाच्या हातान दिता मोगाचें देव विशेष रितीन आमकां आशिर्वादीत करता. तशेंच ह्या जराफेत विधवान कितें केलें दिना म्हळें तिणें सेवकाक दिना म्हळें ती सांगता म्हजे कडेन एकच बकरीकचें पीठ आसा ती सांगता मोगाचें पूण देव एलिया प्रवादी कितें म्हणटा कित्याक एलिया प्रवादी कळीत आसलें जेजून संसार आसतना ताच्या उतरांत संसार आसलो मोगाचें तर हांव देवाचें उतर सांगता तो भयणीक सांगता मोगाचें हे सगळ्या अनेक पटी पावस येवचे म्हणसर तुज्या मडकेंत पीठ खाली जायना तुज्या बदनेंत तेल खाली जायना तशें म्हणटा मोगाचें थंयसर कांय ना एक बकरी करचें पीठ. आतां देवान तें करिना जाल्यार एलिया प्रवादी कोण म्हणी पती तिगी ना. आतां हांव तुमकां सांगल्यार जर तर तुमच्या जिणेंत हांवें सांगल्या बरी जायना जाल्यार तुमी म्हाका पती तरी तो धैर्यान देवा वयर बावर्त घालून सांगता मोगाचें हांव देवाच्या नांवान सांगता कितें म्हणा हांव अनेक फाटी पावस पडचे म्हणसर तुज्या मडकेंत पीठ खाली जायना. तूं पयलें म्हाका बकरी करना ताचे उपरांत येता म्हणटा बकरी मात्र न्हय म्हाका इल्लेशें पियोंक की उदक हाड सांगता मोगाचें कितले देवाचेर एलिया प्रवादीनी संपूर्ण परवस भवर्त दवरलो. त्या विधव स्त्रियेनी भवर्त दवरलो केदाडा ती देवाचें उतर आयकून जिवीत व्हरून घरा गेली वय देवाचें उतर आयकलें म्हळ्यार कितें जिवीत व्हरून ती घरा भितर येता कित्याक घरा कितें राखून आसा मरण तिका राखून आसा. केदाडा ती देवाचें उतर पातयेवन घरा भितर वचून बकरी करून हाडले तेन्ना त्या घरांतलें मरण कितें जालें जिवीत जावन बदलता मोगाचें. त्या खातीर देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी देवाक आमच्या हर एका संगतींनी मान करचें गरजेचें जावन आसा. देखून आमच्या हातांत सांबाळ मेळ्ळ्या तक्षण जावं पुरो ऑटोमॅटीक इन्स्टॉलमेंट डिडक्ट जातात ते बरें पूण कितें गरजेचें सांबाळ मेळ्ळ्या तक्षण आमी दांत आमचो 10,000 सांबाळ जालें मेळ्ळ्या तक्षण कितें गरजेचें 1,000 काडन आमी ताचेर मागणें करीचें मोगाचें मागणें करून आमी देवाच्या सेवकाच्या हातांत दितना कितें जाता उरले तुमचे पयशे कितें जातात पवित्र जाता. ते दाडा देव सर ताका हात लागूंक सोडिना. त्या खातीर रोमाकाराच्या खंयच्या चॅप्टरांत वाचले आमी 11व्या चॅप्टरांत 11व्या अध्यायांत 16वें वाक्यान सांगले जर तर तुमच्या पिठांतले एक मूठ पीठ देवाक दिता जाल्यार उरलें पीठ नितळ जाता मोगाचें थंयसर म्हणटा पवित्र जाता. देखून उरले तुमचे पयशे पवित्र जायचे जाल्यार तुमकां लुकसाण जाय नजो जाल्यार तुमचे पयशे वखदाक वचोंक नजो जाल्यार तुमी कितें करचें एक्झॅक्ट थंय देवाचें उतर क्लियरली कितें सांगता तुमचे पुर्ते दशमांशान दिया म्हणटा. आनी केदाडा तुमचे 7 जाणांनी कितें करचें 7 जाणां सगळ्यांक थोडी ऑलमोस्ट थोडी आतां सगळ्यांक ही कळीत आसा दितात पूण तांच्या कुशे प्रकार दितात मोगाचें. वर्सांत एक फावटी तर थोड्यांनी चिंतचें हांव सगळ्या बँकान दवरता वर्सांत एक फावटी मस्त देवाक दिल्ल्या बरी करता. देवाक मस्त दिवचे गरज न्हय मोगाचें करेक्ट तुमच्या हाताक जर तर तुमकां म्हयन्याक मेळटा जाल्यार म्हयन्याक तुमी देवाच्या उतरा प्रकार आमी केदाडा करेक्ट करता मोगाचें. कित्याक हांवें 2 जाणांक पळयलां एकलो वर्सांत एक फावटी दिता म्हणलो हर एक दीस ताका बीपी म्हणून बीपी इतले बीपी न्हय मरचे तितले बीपी रेज जावचे तितले मागीर आमच्यात खुशे प्रकार आमी दिता देवाक पूण आमच्या खुशे प्रकार दिवन असो मोगाचें देवाच्या एक्झॅक्ट देवाच्या उतरा प्रकार आमी दिवचे. अनेक भाव आसा तोय तशेंच थोडे फावटी इल्लेशें दही दिता मागीर आनी इल्लेशें वर्सांत एक फावटी दिता म्हणटा कामा कडेन सगळे समस्या मोगाचें. त्या खातीर देवाक आमी दिता जाल्यार देवाचें उतर कितें बरयता तशेंच आमी करूंक जाय मोगाचें. आतां देव कितें करता आमी केदाडा देवाक कितें जाय देव कित्याक विचारता आमचे कडेन देव कितें दांत वांटो विचारता कित्याक देवा कडेन पयशे नात कित्याक विचारता. आदाम आनी एवेन कितें केलें देवान कितें केलें
या बागेंत सगळी फळां तुम्ही खावेत एक रुखाचे मात्र खाऊन जमले वय मग ते दांत एक म्हणतो तो एक रुख देवाक ते तुम्ही आपडणं जमलेत आणि आपडले किती झालंय पातक झालं त्यांचे ते मरण आयले मगचन देखून केदाळ तेंत देवाचे उतर काही सरी बदला ना मगचन तेंस सगळ्यांनी टॅली जाता त्या खातीर केदाळ आमी तो दांत एक कोण आपडटा कितें जाता देखून पिडा येता आत्मीक रितीन आमी मरता मगचन देवातावन आमी पयस वता देवसराक आमी इड्यान येता मगचन त्या खातीर तुम्ही आज जर तर देवाचे उतर आयकला जाल्यार तुमचो वेळ देवाक सारख्या रितीन दिया मगचन दान 1 घंटे 2 घंटे कशेंय तुम्ही करियेत वाटेर येताना 1 घंटो मागयेत तुमच्या कुटुंबाचे मागणे करताना वांजेल वचून तुमचे वैयक्तिक मागणे मिसाक वयचे तशें कर 3 घंटे तुम्ही खर्च करूंक प्रयत्न करीचे मगचन देव तुमचो वेळ दिया तुमचे बळ दिया तुमचे टॅलेंट दिया तुमकां कितें इगर्जेन वचून सेवा करूंक जाता थोडे इगर्ज नितळ करूंक पाद्र्या बापयता वसा नितळ करा कितें सगळे तुमचे टॅलेंट म्हणजे तुमचे कितें करूंक जाता ते तुम्ही करन देवाक आमी दिजे मगचन त्या खातीर आमचो दांत 1 वंटो खाली पयशे मात्र न्ही हर एकंत आमी दांत 1 वंटो दिवन कितें करीचे देवाक आमी मान करूंक आसा मगचन त्या खातीर देवाच्या उतरा प्रकार सलम तुम्ही प्रयत्न करा आनी देवाची या परी देवाक आमी कितें करता परीक्षा करता देव आमचो बदला ना म्हणून आमी हांगासर आमी पळयता मगचन तर आमी निमाण्या बेसवाक उबे रावया तुमकां